Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News channel, powered by Indian Attire, Wholesale and Retail Sarees and co-powered by Pixel Filming Production. आज आम्ही करतात चौथीचो स्पेशल एपिसोड आणि चौथीचे महत्व जाणून घेवपाक म्हजे बरोबर आसा भटजी सोमयाजी सोहता आपटे. तर चौथीची जी शास्त्रां आसात आणि आता कशे तरेन बदलला हे आम्ही त्यांच्या कडल्यान जाणून घेऊया. Looking for elegance, tradition, and unbeatable prices all in one place? Welcome to Indian Attire, your one-stop sari destination in the heart of Margao, Goa. Whether you're a bride-to-be, a fashion lover, or a boutique owner, we've got saris for every style and every budget. At Indian Attire, you don't just shop, you experience tradition with a twist of trend. From classic weaves to the latest designer looks, we bring India's textile heritage to your wardrobe. 25% off on saris, 10% on kurta. Visit us at Indian Attire, Sandhu Apartment near Cine Vishant, Aquem, Margao, Goa. Goa platform, Goa platform. भटजी होकार तुमकां आमच्या चॅनलाचेर. आज आमचो जो एपिसोड आसा पळय तो गणपतीचो स्पेशल एपिसोड. सो कित्याक आमी चवथ करतात ते सगळे आमी उलोवया फुडें, पूण तेजे पयलीं न्ही म्हाका जाणून घेवपाक जाय की आमी एक पिक्चरान बी पळोवन सिरियलांनी पळोवन आमकां दाखयल्लें अशें आसा की गणपतीची जी सोण आसा म्हणजे तोंड जें आसा ते हत्तीचे कापून हाडून ते लायला. बरोबर. ती खरी खबर? हय, पुराणांनी उल्लेख आसा तसो. हां, म्हणजे कितें ती सारकी स्टोरी म्हणजे तशी पुराणांनी उल्लेख त्याचो येता आणि त्याचो असो उल्लेख येता की जेन्ना पार्वती न्हाणी घरान वयता न्हावपा खातीर आनी तेन्ना गणपतीक सांगता की तूं भायरूच लक्ष दवर आनी कोणाक भितर सोडूं नाका. तेन्ना गणपती मातृ आज्ञेचें पालन करता आनी म्हणटा आतां भितर कोणें वचपाचें, कोणाकूच भितर धाडपाचें ना, आपल्या आईन आज्ञा केला म्हणटा. आनी तेन्नाच शंकरूय येता आनी शंकराक भितर वचपाक एंट्री घेवप कोणाक मागपाची गरज ना, कित्याक तेची पत्नी न्हू पार्वती. पूण गणपती आडयता तेका की तूं कोणाकूच प्रवेश ना, तूं कोण तो मागीर पळोवया, पयलीं आईक भायर येवनी, मागीर डिस्कशन कितें तें जावनी, पूण आतां कोणाकूच एंट्री हांव दिवचो ना. तेन्ना मागीर तेंच्या भितर युद्ध कशें जाता आनी तितून शंकर तेचें शीर धडा वेगळें करता. मागीर जेन्ना पार्वती भायर येता तेन्ना सगळो तो हें पळयता की तेचें शीर तुटलेलें आहा आनी ती काली मातेचो सारको अवतार रौद्र रूप तिचें धारण करता. जेन्ना सगळे देवता येतात तिका समजयतात की तूं येदो व्हडलो संहार तूं आतां करूं नाका, मातसो विचार कर. तेन्ना भगवान शंकर म्हणटा की तुमी सोदून हाडात, तुमकां जो पयलो हें मेळात प्राणी तेचे तुमी हें घेवन येयात. तेन्ना मागीर गणपती हत्तीचें हें घेवन येतात, मागीर तें हत्तीचें तेचेर लायलें. म्हणजे खरें पुराणान आसा ते बरयल्लें तशें. ओके, आतां चवथीचेर येवया आमी की चवथ कित्याक लागून मनयतात आनी कशी तेजी सुरवात कशी जाता, कित्याक चालू जाता? चवथ मनयतात म्हणजे कितें, दोन काणयो आहात त्यो. पयली काणी जी गणपतीचो जन्म जालो अशें आमी म्हणटात. जन्म म्हणजे कितें तर पार्वतीन आपल्या आंगा वयलो मळ काडलो, माती, आनी तेचे वयल्यान एक बावलो तयार केलो आनी तो बावलो पार्वतीन स्वता केल्या कारणान जेन्ना तो पूर्णत्वाक येयलो तेन्ना तेचें सजीव देहान तेचें रुपांतर जालें. ही एक काणी आसा की आनी त्या दिसाच्यान आमी ही पार्थिव सिद्धी विनायक म्हणून आमी जी म्हणजे पृथ्वी पासून म्हणून आमी मातयेचो गणपती आमी ह्या हेका पुजतात. ही एक काणी जाली. आनी दुसरी एक हें अशें आसा की आयज म्हणजे चवथी दिसा महाभारत बरोवन पूर्ण जालें आनी तें गणपतीन बरयत आसतना आनी कसलोच विचार करूंक नासलो आनी तेचेर सगळी धूळ साठलेली. सो व्यासान तेचें सगळें तें धूळ माती सगळी काडली कुशीक आनी तेची ती पुजा केली त्या दिसा. अशी एक आख्यायिका आसा की त्या दिसाच्यान आमी मागीर गणेश चतुर्थी साजरी करतात. पूण तितूंतले अगदी पुराणान उल्लेख आसा आनी आमकां खबर आसलेली म्हणशी जाल्यार पार्वतीन मळ काडलो आनी तेणें सजीव देहधारी जालो तो बालक आनी मागीर तेचे फुडें गणपतीन रुपांतर जालें ती गोष्ट. त्या दिसाच्यान चवथ वर्सान वर्स मनयतात. ओके, आनी आतां पळय पीओपीचे बी करतात. हय,
सो त्या खातीर मातयेचे करप. बरोबर बरोबर. म्हणजे तिथून स्पष्ट पुराणान असो उल्लेख आहा की पाषाण वर्जिता, खंयसरूच ताका दगडाचे कसल्याच प्रकारचो तेतून त्या मातयेन संबंध आसूंक फावना अशी माती ती जाय. स्निग्ध माती जाय ती. स्निग्ध म्हणजे चिकट माती. येयलें लक्षांत. हे जरी पीओपी म्हटलें तरी खंय तरी तुमी हाडटा, तेचेर प्रोसेस जाता, तितून केमिकल्स घालता, मागीर तेचे मूर्तीन रुपांतर जाता. सो जे पार्थिव पृथ्वी पासून जे निर्माण जाल्ले, आता तेचेर उलयणारे उलयतात की ते बी पृथ्वी पासूनच जाता म्हणून, पूण ते स्निग्ध ना. तितून तुमकां आनी केमिकल घालचे पडटा. मातयेन पाणी घातल्या बरोबर ती स्निग्ध जाता आणि तितूनसून गळो तयार करून तुमी तो मातयेन दवरप. आणि दुसरें खरो विचार पळयशी जाल्यार ती जेन्ना मूर्ती आमी तयार करतात पळय, पुजेक लायली न्हू, की ज्या ठिकाण पळय अजुनूय काही सिंधुदुर्गान बी अजुनूय अशें आसा की ज्या ठिकाणाचेर विसर्जन करतात त्याच ठिकाणा वयली माती परत दुसऱ्या वर्सा काडटात ते उपसून, परत तेचेच मागीर परत गणपती जाता. सो तेका लागून ती प्रोसेस वेगळो आनी करचो पडना. तीच माती परत हाडली, परत तेची मूर्ती केली, पुजा केली, परत विसर्जन केलें, थंयसरलीच परत माती घेतली. सो घेतलें थंयसरूच परत विसर्जन केलें, घेता तेकाच परत दिलें, असो विशय जाता. पूण हें तशें जायना. हें आमी हाडटात खंयसून पीओपीच्यो मूर्त्यो, आमी खंयसरूय विसर्जन करतात, तेचे परत कोण काडिना, ती पूर्ण विरगळूय वचना म्हणून पीओपी नाका. ओके, त्या खातीर. पण आतां चवथीचे आमचे तर घरान चवथ मनयतात पळय सगळीं, ती चवथीची सुरवात केन्ना जाता सारकी? सुरवात म्हणजे कशें, हरताळके पासून, म्हणजे आदल्या तय म्हणटा आमी, तयेच्या पुजे पासून सुरवात जाता. सुरवात म्हणशीत जाल्यार. पूण तेच्या पयलीं तयारी जर म्हणशीत जाल्यार म्हयनो, आतां लोक म्हणटात तशें म्हणशीत जाल्यार फोली लावप आनी कितें करप, हे सगळ्याची तयारी आसा ती म्हयनोभर पयलीं लोक सुरू करतात. पूण पुजेची अशी सुरवात तयेच्या दिसा पासून, हरताळकेच्या पुजे पासून सुरवात जाता आनी मागीर गणपती विसर्जना पर्यंत कितके दीस दवरतात तेचेर अवलंबून. मागीर आनी तेजे पयलीं श्रावण करतात पळय, तो श्रावण कित्याक करतात? श्रावणाचे सुद्दां महात्म्य कित्याक आसा. श्रावणान पयलीं उत्सव खूब आसात. कळ्ळें, नागपंचमी, नारळी पौर्णिमा, सुताची पुनव, हे जे सगळे उत्सव आसात ते एक जालेच. त्या भायर श्रावणाचें अशें म्हणून एक वेगळें म्हत्व आसा. कळ्ळें, म्हणजे शिव महापुराणान वगैरे श्रावणाचें म्हत्व सांगलेलें आसा की भगवान शंकराक श्रावण म्हयनो प्रिय. येयलें लक्षांत. आनी आमी जे कोकण निवासी, आमी चडशे आमी निसर्गाचेर अवलंबून, झाडां पेडां शेत पुर्वी पासून, कोणाची कुळागरां भाटां अशें गो. सो ह्या हितून शंकराचे जेन्ना भक्त जाले तेन्ना श्रावण म्हयनो एक करूंक लागले, तितून मागीर श्रावणी सोमार परत करूंक लागले. येयलें लक्षांत. आनी आतां आमी जो श्रावण पळयता ते आमी ब्राह्मण भोजन घालून आमी घरान एक शुद्धी होम करता आनी प्रति वर्सा प्रमाणे आमी नाल्ल बदलता. तेचें कारण अशें की फुडें चवथ आसा, गणपतीची पुजा, गणपती आमच्या घरान येतलो. सो गणपती घरान येतलो म्हणून तो शुद्धकार करपा खातीर म्हणून ते तो श्रावणान शुद्धी होम करतात. खरें श्रावणान करपाची हरशी गरज ना, पूण चवथ करतले म्हणून श्रावण. म्हणल्यार अशी पॉझिटिव्ह वायब्स कशी क्रिएट एक पॉझिटिव्ह. आनी दुसरें, वर्सभर आमी कितेंय खाता, कशेंय वावरता, घराकूय एक प्रकारे मलिनता येयल्ली आसता, अपवित्र जाल्लें आसता, नॉनवेज खाता म्हण, म्हणजे अनेक प्रकारे घरान ती मलिनता येता. येयलें लक्षांत. सो ती कमी जावपा खातीर म्हणून तो आमी शुद्धी होम घरान तें पाणी वापरून. कित्याक एखादो समज गेस्ट जर आमच्या घरान येता जाल्यार आमी साफ सफाई घरांतली करता. सो हो प्रत्यक्ष देव येता म्हटल्या उपरांत आमकां तितकी ती साफ सफाई करून दवरची गरज आसता. म्हणून तो श्रावणाचो महत्व आमच्या कडेन चड जालें. आतां आमी तये कडेन आशिल्ली की तय कित्याक म्हणून? तय म्हणजे हरताळकेची पुजा जी आसा पळय ती पार्वतीन जेन्ना तपस्या केली आनी शंकराच्या प्राप्ती खातीर म्हणून, आनी ती रानान वचून कशी रावली आनी तिका जो शंकर प्राप्त जालो तिचेंच हें व्रत आमी करपाचें आनी आमकां जन्मोजन्मी वेवस्थीत आमकां बरो आमकां सांबाळून घेवपी, आमच्या वांगडा बरे संबंद दवरपी असो आमकां घोव मेळचो म्हणून ही हरताळकेची पुजा. सो थंयच्यान मागीर ती सुरवात जाता. बरोबर. बरें, हें जालें. त्या दिसाचें जालें की डायरेक्टली चवथीचो पयलो दीस. आनी गणपती त्या दिसा हाडप काय तेचे पयले दिसा? अशी गणपतीची मूर्ती केन्नाय हाडली म्हणून हरकत ना. तसो कांय जाणां कडेन अशी पूर्वापार
घरांतली कुलपरंपरा अशें म्हण की आमी आदी हाडिना म्हणजे आमी त्याच दिसा आमी गणपती हाडटले अशी कुलपरंपरा आसा. पयलींच्यान काही कितें जाण चालू हय, जालां हय, तें. हय. काही जाण आदी सुद्दां हाडून मुर्ती हाडपाक तसो मुहूर्त किंवा अशें काय लागना तशें केन्नाय कांय तुमच्यान हाडूया. आनी थोडे कडेन गणपती कितें करतात ते ठरावीक एकूच जाग्या कडल्यान हाडपाचे अशें आसता. म्हणल्यार ज्या दुकानांतल्यान केन्ना तरी पयलींच्या काळा वयल्यान थंयच्यानूच हाडटात मागीर. ते इम्पॉर्टंट जागो तसो चेंज इम्पॉर्टंट करपाक म्हणजे मेळना. ना जागो चेंज म्हणजे कितें इम्पॉर्टंट मुर्ती इम्पॉर्टंट ना संबंध इम्पॉर्टंट. आता पूर्वी कशें जाय घर विरळ अशी घरां आसता तेकोन तेकोन घरान आसता आनी अशे गणपती मुर्ती तयार करपी अशे आतां जशे आमकां मुर्त्यो बाजारांत उपलब्ध आसात तश्यो नासल्यो. कोण एक करता तेणे ती दिली आनी तेणे म्हाका जाय तशी करून दवरली की हांवें वचोन ती घेवन येवपाची. घेवपाची. दुसरी कडून हाडली आनी हेच्या कडेन समज आमी संबंध बिगडायलो जाल्यार फुडल्या एक वर्स हांवें हाडली पूण म्हाका वार्षिक जायी न्हू ती. सो तेका लागून तेणें समज ना म्हटलें म्हाज्या लागीं तो रावता आनी तेणें समज ना म्हटलें अशा पद्दतीन ती मागीर प्रथा आनी तेची परंपरा जाला की ना त्याच एका जागा वयल्यान आमी हाडप. अशी कायदो शास्त्र म्हणशी जाल्यार एका जागा वयल्यान वायट बी अशें कांय जायना. ना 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 तशें ना. कित्याक आतां खूब जाण तशें म्हणटात न्ही की वायट घडपा ना, लागता ना. दुसरे कडल्यान हाडलें आनी कितें तरी ना, घडलें ना, घरान. ना तशें कांय ना. हरशी पुराणान उल्लेख कितें येयला नदी काठाचेर वचपाचें थंयसरली माती पळोवपाची ती माती घेवपाची माती घेताना मंत्र आसा माती कालयतना मंत्र आसा मुर्ती करतना मंत्र आसा गौरी पुत्राय नमः म्हणून ती मुर्ती तयार करपाची आनी मागीर ती एकांतान पुजा अशें सांगलां. कळ्ळें. थंय पुजा केलें की ध्यान करा सांज मेरेन ध्यानूच करपाचें आसा पुजेन खऱ्या पुजेन. कळ्ळें. सांज मेरेन ध्यान करा मागीर तिनसांज जाली उपरांत मागीर भजन किर्तन तशें दवरा रातभर जागरण करपाचें दुसरे दिसा ब्राह्मणाक आफोवपाचें तेणें रांदून करून नेवेद महानेवेद जातलो दनपारां तेच्या उपरांत मागीर सगळ्या लोकांक गांव जेवण घाला आनी मागीर ती वाजत गाजत ती मुर्तीची विसर्जन असो तो पूर्ण प्रोसेस आसा. पूण आमी आतां तो चेंज जाला खूब प्रमाणान चेंज जाला ध्यान तितून ना. परत ज्यो गोष्टी ज्यो पुराणान उल्लेखलेल्यो आसात उदाहरणार्थ मुर्ती करपाचें ना एकांत ना अश्यो एकांत म्हणजे घरान खंय एकांत आहा कोणाक एकांत आसा सद्या घर गजबजलेलें आसता लोक सगळ्या मित्रमंडळ एकांत म्हणजे एकटोच खंय तरी एका झाडा पोंदा बसलो थंय पुजा केली आनी बसलो शांत थंय एकटोच आसा अशें ना आतां न्हू. आतां आमी सगळ्यांक घेवन आमी करता. सो बऱ्योच गोश्टी काळानुरूप आतां बदलना. आमी एकी कडेन आमी पुजा करता हें चूक न्हू पूण खंय तरी दिसांतसून एक 5 मिनटां तरी आमी त्या गणपतीच्या फुड्यान बसून ध्यान करपाची खूब गरज आसा. म्हणल्यार ध्यान इम्पॉर्टंट. आनी आरती बी करतात त्यो आरती पयलीं पुजेन आरती नासल्यो आरती आतां म्हणटात 300-400 वर्सां जाली आरती सुरू जाल्ल्यार. रामदास स्वामीन झुको करता बरयला तेच्या पयलीं आरती अशी नासली. आतां आमी आरती म्हणटात मंत्र आसले जे पंचारत घेवन आमी फक्त मंत्र म्हणटाले आनी आमी आरत दवरताले. अश्यो आरती म्हणपाकूच बरयल्ल्यो ना. तो बोवाळ म्हाका दिसता दिसपाक की चवथ आसा म्हणजे कितें जालें मंत्र लोकांकडे कमी जाले. पयलींच्या लोकांक पुजा सगळी पाठ आसताली पुजेचे मंत्र सगळे पाठ आसताले. हांवें सुद्दां म्हाज्या जेन्ना हांव 7वेक 8वेक आसलो पुजेक वयतालो पळय आनी जे जाणटे आसले तेन्ना 80-90 वर्साचे म्हाज्या वांगडा पुजा करताले सगळी पुजा म्हाज्या वांगडा. म्हाका सुद्दां पुजा करतना एक मंत्र एखादो चुकान आनी ते बरोबर म्हणीत काय इतको म्हाका सुद्दां भंय दिसतालो. तेंगेर हांव वचना अशें सुद्दां हांव सांगतालो कित्याक तांकां सगळी पुजा खबर आसताली. पूण आतां अशी परिस्थिती जाला की कोणाक कसलो एकूय मंत्र 24 नांवां सुद्दां कोणाक खबर ना. आचमन करतना सुद्दां केशवायनमा नारायणानमा माधवायनमा गोविंदानमा हें सुद्दां बऱ्याच जाणांक खबर नासता. आचमन कर म्हटल्या उपरांत कितें करपाचें हो प्रश्न आतां लोकांक पडटा. पूण पयलींच्या काळांत तशें नासलें. सगळीं स्तोत्रां सगळी पुजा सगळे पाठ पळोवन सुद्दां न्हू पाठ आसताले. सो आरतीची गरज तितकी पडनासली. पूण आतां हें कांयच ना उरो म्हणटकच मागीर आरत तरी करा. पूण आचमन बी करतातूच न्ही आतां करता भटजीन सांगल्या उपरांत करता ना न्हू. आतां सुद्दां कशें जालां आतां जें आमचें जनरेशन आहा किंवा आमच्या
वयले एक जनरेशन आहा तांकां पर्यंत खबर आहा. आतांची जी भुरगीं आसात पळय तांकां खबर 15, 20, 22 वर्सां तांकां तितको पुजेन अजून ते बसोंकूय ना, तांकां खबरूय ना. पळय म्हणजे कितें खबर ना. एक्सपिरियन्स दिवंक जाय न्हू तांकां, तांकां म्हायती पडोंक जाय. पूण हळू जातली बरोबर आहा, पूण तितकी खबर ना. म्हणूनच म्हटलें तुका जे 100 वर्सां पयलीं असलें ते तर कांयच उरूंक ना. जे 50 वर्सां पयलीं असलें ते थोडे तरी आसा. आनी 50 वर्सांनी म्हाका दिसना आतां जेंकां आरती पाठ आहात त्यो सुद्दां फुडें आसात काय ना कोण. चवथी दिसाक जे चले आसात पळय ते हेका पळयनात, चंद्राक पळयनात. चले चली न्हू कोणेच मनशान पळोवचें न्हू हरशीं. कोणे न्ही कोणेच पळोवपाचें ना. उपास करता तेणीच ना पळोवप ना ना आनी ना अशें ना आसा ना न्ही. कोणेच पळोवपाचो ना चवथी दिसाच्या. कित्याक लागून? आनी तेची काणी अशी की गणपती हुंदरा वयल्यान एक दीस वयतालो आनी तोल गेलो आनी मातसो पडल्या सारको जालो. हां. ते चंद्रान पळयलें आनी तो हांसलो. मोटे गणपति पिलपिले लड्डू लेकर गिर पड़े. हांसलो म्हणटकच गणपतीक राग गेलो आनी गणपतीन शाप दिलो ताका. तू अपनी चांदनी नहीं बिखेर सकेगा, जो भी तुझे देखेगा उसे भी कलंक लग जाएगा. की तुका आयच्यान कोणें पळयलें जाल्यार तेचें वायट जातलें आनी तूं तुजेर दृश्टी कोणूच घालचो ना. येदो व्हडलो शाप मेळ्ळो म्हणटकच चंद्रय मातसो भियाल्या सारको जालो. आनी गणपतीक शरण येयलो की येदो व्हडलो शाप म्हाका दिवं नाका, हितूनसून कितें तरी उशाप दी. हां. तेन्ना गणपतीन सांगलें फक्त गणेश भाद्रपद शुद्ध चतुर्थी दिसा तुजें पळोवणें वर्ज्य आसतलें. त्या दिसा एक कोणें पळयलें जाल्यार तेचेर अपसरण कितें तरी चुकीचो हें येतलो तेचेर बाळंतपण. बाकीच्या दिसा हेर दिसा पळयल्यार हरकत ना. म्हणल्यार त्या दिसा कोणेच पळोवप कोणेच पळोवप मनशान ना. आमी पळयतात. हय पळोवपाचें ना. आमकां म्हणून सांगलां मागीर की तो उपास कृष्णाची करता सुद्दां तेणी गोश्ट पळोवप ती ना. सांगली तेचे. म्हणून हेच चतुर्थी दिसा कृष्णान पळयलें अशें तेच्या गुरून सांगलें. आनी मागीर हीच जी कथा आसा पळय तितून एक श्लोक आसा. तो श्लोक म्हटलो की त्या हितून पातकांसून मागीर तुका मुक्ती आसा. पूण तो श्राप जो आतां म्हणटात पळय की पयलें जाल्यार जातलें म्हणून तें खरें जाता? जाता पूण विशाची परीक्षा कोण पळयतलो. कितें तरी अपसरण आपल्यार येता मागीर जे आपूण करूंक ना आनी आपल्यार तो अपराध किंवा गुन्हा येयलो अशें जाता. एक आनी तो हुनराचो महत्व कितें? हुनराचेर बसूनचो हुनराचेर म्हणजे मूषकासूर म्हणून एक असूर जावन गेलो आनी तो त्या एका ऋषीच्या आश्रमान भरपूर धुडगूस घालतालो आनी असुरच तो. शेवटी मागीर त्या ऋषीन खूब हे गणपतीची आराधना सुरू केली आनी मागीर गणपतीन अवतार घेतलो आनी मागीर तेचेर नियंत्रण केलें आनी तेचेर बसलो आनी तेका वरदान दिलें की आयच्यान तूंच म्हाजें वाहन आसतलो. पूण तो ल्हानसो न्ही, हुनेर म्हणल्यार ल्हान न्ही. आतां कशें आहा जाणा गणपती आमी व्हडलो म्हणटा आनी हुनीर असूर न्हू तो. आमी ल्हान घरांतले हुनीर म्हणूं नाका. हरशीं मूषकासूर म्हणजे तो व्हडलोच आसूंक जाय न्हू. म्हणल्यार त्या टायमाचेर व्हडलो आसतलो. येयलें लक्षांत. पूण आतां जी मूर्ती करता थंय सायडीन धाकलो दाखयता आमी ते प्रतिकात्मक दाखयता. पूण पूण हे कायदो सगळें म्हणशी खरेंच जाल्यार घडलें हांगा आसतलें. तुज्या हांगा आतांच्या प्रत्येक हांगा हेचेर मुशक बांदलेलो आसा अशें म्हणटा. कळ्ळें. आतां तूं जर अशी नाडयेचेर जर हात दवरशी जाल्यार ठक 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 रक्ताचो जो प्रवाह जाता तो तुका आयकपाक येता बरोबर. तो जीवन कुरतडता अशें म्हणटा. प्रत्येक क्षणाक जो आमकां आवाज येता तो हुनीर तो जीवन कुरतडता तुजें. म्हणजे कितें प्रत्येक सेकंद तुजो फाटी पडलो ना. हय. सेकंदाक तूं फुडें वयता तसो तुजो एक सेकंद फाटी पडलो न्हू. तो हुनीर तुजें कुरतडत आसा आयुश्य. आतां हितूनसून भायर कोण काडटलो तुका तर गणपती. कसो तुका जर जन्मच परत मेळोंक ना जाल्यार हो हुनीर कुरतडचो ना न्हू. मुक्ती पर्यंत तुका वाट कोण दाखोवंक शकता म्हणून गणपती. ह्या आयुश्याच्या तुज्या दोरीचे जो कुरतडणे करता तेचेर बसलेलो तो लायफलायन दिवपी तो गणपती अशें तेची ती आतां कितें म्हणुया इन शॉर्ट सांगपाचें जाल्यार तसो उल्लेख तूं करूं येता तेचो. म्हणजे तुजें परत तुका जन्म मेळचो ना आनी परत तुजें आयुश्य तो कुरतडचो ना म्हणजे तूं मुक्त जालय ना. म्हणून म्हणजे एक प्रतिकात्मक म्हणून आमी तो मागीर ल्हान दाखयतात. पूण आतां इतल्यो ज्यो कथा आसात पळय त्या खरेंच घडलां. पुराणांतले जे म्हणशी जाल्यार सगळे घडलेले आसा. पूण खंयच्या पुराणांत असोय परत उल्लेख आसा. कित्याक
जवळपास अनंत कोटी ही ब्रह्मांड आसात. हय. प्रत्येक ब्रह्मांडान एक पुराण वेगळें चालू असतं. त्याचे उत्तर असे की प्रत्येक ब्रह्मांडान खंय खंय ते घटना घडत असता, तो संकलित करून जेन्ना पुराण म्हणून आमच्या फुड्यान दवरले ते ह्याच काळांतले अमक्याच वर्सा पयलींचे ह्याच युगान घडलेले अशें तूं धरूं नाका. खंयच्याय आमच्या 28 महायुगां जाली आतां, तितूंतल्या खंयच्याय युगान केन्नाय घडलेली ती स्टोरी तुज्या कडेन. म्हणून गोष्ट सुद्धा एकूच, घटना एकूच, पूण तेचे 4-5 पैलू असतात. हे खरें का ते खरें, ते खरें का ते खरें अशें आमकां दिसता पळय एक एकदां. Looking for elegance, tradition, and unbeatable prices all in one place? Welcome to Indian Attire, your one-stop sari destination in the heart of Margao, Goa. Whether you're a bride-to-be, a fashion lover, or a boutique owner, we've got saris for every style and every budget. At Indian Attire, you don't just shop, you experience tradition with a twist of trend. From classic weaves to the latest designer looks, we bring India's textile heritage to your wardrobe. 25% off on saris, 10% on kurta. Visit us at Indian Attire, Sandhu Apartment near Cine Vishant, Aquem, Margao, Goa. आणि चवथीक माटोळी बी बांधतात पळय, ते माटोळेचे महत्व कितें? माटोळेचें महत्व, शास्त्रांत माटोळेचें महत्व ना, पूण माटोळेचें महत्व केन्ना, आतां तुमच्या कडेन हांगा बाजारांत फ्रूट खूब उपलब्ध आसात, हय. पूण ते तसो ना तो. आमी रान फळां लावंक जाय हरशीं. येयलें लक्षांत? म्हणल्यार सुपारी बी तशें? सुपारी न्हू गो, म्हाका आतां नांवां तेंची येना, पूण ही माटोळेचें सामान म्हणून जे विकपाक येता पळय, वेगवेगळे प्रकारची रानान जाल्लीं फळां असतात, फुलां असतात, अशें गो. हे सगळे निसर्गाचेच आमी खरी पुजा करपी लोक. आतां आमी एप्पलां आनी केळी आमकां मेळटात म्हणून, तशें ना तें. कित्याक आमी आतां ह्या 4 म्हयन्यान आमी पुर्वीचो जर काळ 50-60 वर्सां पयलींचें, खूब पयलींचें नाकात, आळू आनी कितें तेरें, हड्डू कुड्डू अशें गो, ह्योच भाजयो आसल्यो. खंय आसले भाजी मार्केट? जे उगता तेच घेवन आमी करताले. सो माटोळी सुद्दां बांदपाचें कारण कितें? इतकें आमकां निसर्ग भरभरून दिता, तुका एक आमचो एक कितें म्हणुया नमस्कार म्हणून ते गणपतीच्या वयर, म्हणजे आमकां भरभराट करून दिताय तूं. इतकी माटोळी गच्च कित्याक भरपाची? तर इतकी आमच्या कडेन भरभराट आहा, आणि अशीच तूं फुडल्या वर्सा कृपा कर अशें म्हणून निसर्गाचें आमी पुजन करपाचें माटोळी. बरें, आतां आनीक एक आसता तें म्हणल्यार गणपतीची पुजा जी जाता, कोण 1.5 दीस दवरता, कोण 5 दीस दवरता, कोण 7 दीस दवरता, अशें कित्याक आसा? आतां 1.5 दिसाचो आसा. ओदळ जशें हांवें तुका सांगलें, पुजा करपाची, रातचें भजन किर्तन, सकाळी मागीर ब्राह्मणांक आफोवन ब्राह्मण भोजन, दनपारां मागीर पुजन, आनी मागीर तेचें विसर्जन. सांज मेरेन 3-4 जायसर विसर्जन करपाक. हेका म्हणून 1.5 दीस म्हटलो. हें आसा उल्लेख. पूण जेन्ना एखादी आवडटी व्यक्ती जेन्ना घरान येता आमच्या, देव सोडूच व्यक्ती, तेन्ना आमीच तेका म्हणटा 2च दीस रे, आनी 1-2 दीस राव मरे म्हाज्या खातीर. अशें करून मागीर ते 1.5चे 5 जाले, 5चे 7 जाले, 7चे 9 जाले, 9चे 11 जाले. येयलें लक्षांत? म्हाजी भक्ती तुजेर आसा, ती हांव कशी एक्सप्रेस करतलो? सो तूं राव मरे आनी 3 दीस, आनी 5 दीस राव मरे तूं, अशें म्हणून देवाक सांगणें करून ते मागीर वाडत वाडत ते आतां 11 दिसां मेरेन पावला. जाल्यार अशें कित्याक म्हणटात की 5 दीस, कोण 3 वर्सां 5 दीस करता तेंकां मागीर सदांच लागू पडटा? तशें शास्त्र ना हरशीं. तुमकां जाय तितके दीस तुमी दवरूं, कमी करपाक मेळटा, कमी करपाक मेळटा. आनी गणपतीची मूर्ती पळय, उंची बारीक मोठी कशी व्हडली हाडल्यार म्हणटा मागीर ल्हान करपाक मेळना, तशें कांयच ना तशें. ते सगळे मनशान मूर्तीच्या, हय हय, मूर्तीच्या उंचीचो आदी उल्लेखूच ना खंयच. मूर्ती करपाची इतकोच सांगलेलें आसा. ती बारीक मोठी इतकी. आतां म्हाका सांग, पुराणांनी अमक्या इंचाची किंवा अमकी मूर्ती उंचीची कशी सांगतले? मूर्ती करा हो विशय सांगला, तेचें विसर्जन करा हो विशय सांगला. 1.5 दिसूच म्हणजे तो उत्सव 1.5 दिसाचोच अशेंय सांगलेलें आसा. पूण आतां आवडी प्रमाणे ते चेंज जाला. आनी मागीर लोक म्हणून म्हणजे थोडे कशें आसा जाणा, एक आयकतात, दुसरे मागीर दुसरेच उलयणें जाता, आनी तिसऱ्यान मागीर तिसरेच आयकलें जाता. म्हणून हो सगळो गोंधळ खरें सुरू जाला. पूण हरशीं कायद्यान म्हणशी जाल्यार मुर्तीच्या उंचीचें म्हत्व ना, कळ्ळें?
दुसरा आता तू आणि एक कितें तरी विषय काढले हय. कितके दीस कमी कमी, चड दीस करू येता 5 दीस जर दवरले 3 कितके वर्सां 50 वर्सां 5 दीस दवरले आणि तुका 1.5 दीस करपाचा तिसोळ म्हणून असता तिसाल आसता ते तशें करू येता हे सगळं आता कशें आहा जाणा 50 वर्सां 100 वर्सां पयलीं जे चालू असले तेच आमी आतां धरून रावला तशें करून उपकारना थोड्यो काही गोष्टी आता काळानुरूप बदलूंक जाय. आता आमगेरूच 2 गणपती आसा म्हणल्यार आदल्या वर्साचो ह्या वर्साक पावयता हो मागीर फुडल्या वर्साक पावयता सो ते एक आमगेर प्रथा चालू एक जाल्ली वर्स आसा. चलता. हय ते मे बी त्या टायमाचेर कितें जाल्लें आसतलें 2 कोण तरी ना आसा तशी पद्दत तुमगेरूच आसा अशें न्हू आसा म्हापशान सुद्दां आसात आसा. तशे गणपती पूण ती पद्दत म्हणजे कितें गणपतीचेर जेन्ना एकदम उदात्त जेन्ना भक्ती जाता तेन्ना तो दवरूया आतां फुडल्या वर्सा नवीन येयली की ही पावोया नाल्यार अडचण बी कितें आयली ना तसो ना विषय तो येवं शकता ना म्हणिना पूण विषय कसो आहा, जाले जाल्यार सुतक एखादो जर तितक्या लेवलचो जर भक्त आसलो गणपती ना अशें म्हाका नाकाच करचेच ना म्हाका 24 वरां म्हाका घरान गणपती जावं मागीर दवर फुडल्या वर्सा विसर्जन कर. आता तुम्ही भटपण कितली वर्सां जालीं करतात जवळपास 25 वर्सां जाली कितली 25. 25 वर्सां आणि पिढी म्हणची जाल्यार 8वी पिढी हा आमी म्हणजे गोंयान तुमची सगळी आमी- जनरेशन म्हापशांचे आमी मूळ पुरयन 8 पिढ्यो जाल्यो आणि हांव भटपण केन्नाच्यान करता जाल्यार 25-26 वर्सां जाली. मागीर चवथीची बी करतात तुम्ही हय. पुजा लोकांगेर वचून आणि कितें चेंज जाला म्हणल्यार पयलीं तुमी वताले 25 वर्सां पयलीं आणि आतां कितें डिफरन्स म्हणजे जाल्यार लोक फातोडे 5:00 6:00 सुद्दां पुजा आमी केल्ली आहा. पयलीं जेन्ना हांव ल्हान आसलो 5:00 5:30 लोक घरा कडेन पावताले आमची पुजेक काका जाली आमची तयारी आमी वचूया आणि आता 9 जाली 10 जाली तरी लोकांची तशी तयारी जाय तशी मेळना आमकां. कितें आसता लोकांची एक अशी एक कागाळी आसता की 5 मिनटान पुजा जाली मरे अशे लोक बेजार जाता. पूण एक गोष्ट अशी आसा जी लोकांक समजून घेवंक जाय की तुमची जर तयारी जर प्रत आसा सारकी व्यवस्थित एक काय मागचें पडचें ना जाल्यार आमकां जी आमी तयारीन 10 मिनटां घालयता पळय तीच आमकां 10 मिनटां आणि आमची पुजेची 5 मिनटां मेळून 15 मिनटां आमची पुजा करूं येता. पुजेन प्रश्न कांय ना पूण जेन्ना आमी भितर वयता तेल घातलेलेंच ना तांब्यान पाणी धाडूंक ना वस्त्रां ती पाकिटां आसा ती तशीच दवरलेली आहा हळद पिजेची पुड्यो आहात त्यो तश्योच आसात पाट दवरला आणि कांयच तयारी जेन्ना नासता पळय तेन्ना मागीर आमचोय खंय तरी हिरमोड जाता की इतकी आमकां 25-30 घरां आमकां पुजा करपाची आसा. सो प्रत्येकान एक आपलें कर्तव्य कितें इतकें तुमी म्हयनोभर डेकोरेशन करता आनी पुजेच दिसा जर तुमी आळस करूंक लागले जाल्यार ती जेन्ना मुर्ती प्राण घालपाक तो भटजी येतलो तेची जर तयारी ना तुमच्याकडे जाल्यार उपयोग कितें इतकें सगळं तुमचो म्हयनोभराची तयारी. तुमकां कितें दिसता की जे डेकोरेशन बी आसता तेजेर चड लोकांचो फोकस आसा हय आनी आणि जे पुजेचेर मातशें पुजेचेर- कमी आसा कित्याक ती तयारी जर व्यवस्थित जाय तशी हांवें परवा एक व्हिडिओ सुद्दां घातलेलो की अशी तुमची तयारी जायी म्हणून तशी जर तुम्ही तयारी करात खंयचोच भटजी तयारी आसतना 2 मिनटान पुजा करून वचना आमच्या मनानूच येना जाल्यार फास्ट करूया पुजा म्हणून. पूण जेन्ना तयारी ना आणि फुडें आणि लोकांगेर वचोंक जाय अशें जेन्ना मनान आमच्या चालू जाता तेन्ना मागीर ती तयारी गडबडीन जाता आणि पुजाय मागीर गडबडीची जाता. पूण तुमकां जर व्यवस्थित पुजा जर करूंक जायी अशें जर भटजीन जर पुजा व्यवस्थित करूंक जायी अशें मनानसून जर दिसता जाल्यार आदल्या दिसाच तुमी ही सगळी तयारी करून दवरूंक जाय. आणि 5 खाजी बी करतात पळय 5 तरेचे कितें कितें करता पक्वान पंचपक्वान ते हय आमी 5 खाजी म्हणटा हय ते गणपतीच्या नैवेद्या खातीर महानैवेद्या आसता खातीर पळय 5 पक्वान्न आसता. त्याची पूण कितें तितूंतल्या तितून मोदक 5 पक्वान्न सांगलेलें आसा पुराणांत की मोदक तितूंतलो चड प्रिय ताका मोदक प्रिय म्हटलेलें आहा गणपती. सो मोदक हो मेन मोदक पूण कसले मोदक आमच्या भाशेन विचारशी जाल्यार नारळ म्हणजे सयेचे सयेचे कळ्ळें. पूण ज्या स्थानान सय मेळना ते मागीर पुरणाचे करतात. पूण आमी जे हे कोकणवासी आमी आसात आमकां सय नाल्ल हे ते आमच्या कडेन भरपूर मुबलक प्रमाणात आसता. सो सयेचे उकडीचे मोदक कळ्ळें लाडू करंजी हे जे सगळें आमी करता हेचोच नैवेद्य खरें गणपतीक जाय. आनी ती सोण सुद्दां जी सांगलेली आसा पळय ती मोदकाचेर जायी ती मोदक शुंडाग्र जी शुंड म्हणजे सोंडेचे जे अग्र आसा पळय ते मोदकाचेर येयल्ले जाय अशी ती मुर्ती सांगलेली आसा शास्त्रांत.
कळ्ळें. तितूनय परत उजव्या सोण्याची आणि डाव्या डाव्या सोण्याची हे सोण्याची. परत एक व्हडलें प्रकरण आसा. लोक खूब तशें काय ना पूण उजवे दावे आसा तशें काय ना. आसा आसा लोक कितें आसा? कशें आसा जाणा, एक आसा तो सांसारीक आणि एक आसा तो आध्यात्मीक, अशे दोन गणपती आहा. उजव्या सोण्याचो जो आसा पळय तो आध्यात्मीक गणपती, डाव्या सोण्याचो आहा तो सांसारीक गणपती. सो उजव्या सोण्याचो गणपती जेन्ना आमी बऱ्याच ठिकाणी तूं पळयला आसतलें, घरान दवरूं सुद्दां नाका, तेची पुजा करूं नाका, तेका सवळे ओळे चड अशें म्हटलें वयता. सवळे ओळे चड म्हणण्या पेक्षा जो उजव्या सोण्याचो गणपती आसा पळय तो मोक्षदाता गणपती. म्हणजे तो ह्या सगळ्या संवसारांतून तुका वीट हाडटलो आणि तूं एकदांचो भायर पड. येयलें लक्षात? हांगा आनी काय दवरलेलें ना, ह्या संवसारांत सूख ना, हें तुज्या मनान हळूहळू जावंक लागता. आनी डाव्या सोण्याचो गणपती हो संसार सूख दिणारो. तुका गाडी बंगलो घोडो हें तें तुका व्यवस्थित सुख सुविधा जाय जाल्यार तूं डाव्या सोण्याचो. म्हणून सांसारीक लोक सगळे डाव्या सोण्याचो गणपती पुजतात. तेचें कारण हें आसा. पूण घेता आसतना अशें सट करून लक्ष वचना पळय की ना, दावे सोणीचो ना, काय ना. उजवे सोणीचो. आतां फायनल एक क्वेश्चन घेता तो म्हणल्यार आतां गोंयकार जे आसा ते भायर वता म्हणल्यार मुंबय बी वता कित्याक थंय व्हडले व्हडले गणपती आसा. हांव नांवां घेना खंयचे ते, पूण थंय वतात की ते आपल्याक पावतले म्हणून. हय. अशे खरे पावतात ते आनी घरांतले पावनात अशें बी आसा? ना, तशें कांयच ना. आतां कितें जालां, थंय शो ऑफ चड जाता, थंय सेलिब्रिटी वयतात, तेचें नांव जाता, फोटो. आतां ते जनरेशन आहा सेल्फी जनरेशन. पूण तशें कांय ना. तूं घरांतल्या गणपतीचें न्हू पुजा सुद्दां ना केली आनी गणपतीच्या मनानसून जर स्मरण केलें, ध्यान केलें, आपल्याक बाबा बाकीचे आपल्याक हें सगळें जमाना, पूण म्हाका तूं बाबा म्हाजेर लक्ष दवर इतको एक मेसेज सुद्दां तूं सांगलय मनांतल्यान जाल्यार सुद्दां गणपतीचेर तुजेर लक्ष आसता. इतकें व्हडलें. आतां कितें जालां जाणा, बाह्य आमी सगळ्या हेचेर चड लक्ष दिता. इवन पुजेक म्हणिना, इवन शारिरीक सुद्दां बरो दिसूंक जाय, कपडे बरे घालूंक जाय, भितरल्यान कितें आहा कोणाक कांयच खबर ना. आत्मोन्नती आमचो हो जो हिंदू संस्कृती आसा ही आत्मोन्नतीची सांगलेली आहा. आमकां खंय तरी मोक्ष मार्गा मेरेन वचोंक जाय हो विचार आमचो जावो. पूण आजकालचे जर विचार पळयशीत जाल्यार तुका पयशे कशे कमोवंक जाय, तुका घर कशें बांदूंक जाय, तूं जागो कसो घेवंक शकता, तूं गाडी व्हडली काडली म्हणजे तूं कितको हें, तूं श्रीमंत चड म्हणजे तुज्या कडेन पयशे चड म्हणजे तूं समाजान चड व्हडलो जालो, अशें नासलें आमचें. तुज्या कडेन पुण्य कितकें आसा, तूं बरो मनीस कितको आसा, तूं लोकांक मदत कितकी करता, तूं लोकांचें वायट बरें कितकें चिंतता, वायट चिंतना कितकें, हेचेर तुजें खरें फोकस आसूंक जावो. पूण तो ना म्हणून बाह्य म्हटलें तो म्हणून बाह्य हेंचेर आमची जास्त दृश्टी जाला. गणपतीचें सुद्दां भायल्या रुपाचेर आमी हें फोकस करता, पूण गणपती भितरसून आमकां विद्येची देवता. आमी अभ्यास करूंक जावो, आमकां फुडें कितें तरी आई बाबाचें आमकां ध्यान दवरूंक जाय, आई वडिलांचेर आमचें लक्ष आसूंक जाय. पूण तें कमी जालें आनी तें बाह्य हेचेरूच. म्हणून मुंबय वचोन म्हणून कितें जातलें. तूं जर लोकांक फोंडान घालता, लोकांक त्रास दिता, लोकांक गाळ्यो घालता देव कसो जाल्यार तूं खंय मुंबय सोड, तूं स्वर्गान सुद्दां गेल्यार तरी देव पावचो ना. बरें, देव बरें करूं. बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. देव बरें करूं.